Welcome back to Incoa News. Citizens group Together for MAPSA has raised concern over the alleged illegal blocking of natural Nalla in Bardes ahead of the monsoon. The group met the North Goa collector, claiming the drain has been dumped and obstructed, posing a serious flood risk. They have urged authorities to restore the natural water flow and take immediate preventive action before the rains intensify. टुगेदर फॉर म्हापसा आम्ही आज मुद्दम नॉर्थ गोवा कलेक्टर डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट हांकां मेळपाक गेल्ले. एक म्हत्वाचो विशय म्हणजे गेल्या 15 दिसां पयलीं म्हापसा एग्रीकल्चर प्रोड्युसिंग मार्केट बोर्ड यांच्यांनी म्हापसा यार्डान मार्केट यार्डान जो नॅचरल नाला जो आसलो तो नाला गार्बेज घालून कंप्लीट बुजयलो आनी आतां जर पावस जर येत जाल्यार ते कंप्लीट म्हापसा मार्केटान कंप्लीट पाणी जातलें आनी सगळे म्हापसा बाजार फ्लडेड जातलो. त्या संदर्भात आमी हे कलेक्टराक आमी आतां कंप्लेंट दिल्या. कलेक्टरान ताबडतोब हेजेर एक्शन घेतला म्हणून आमकां आश्वासन दिल्लेलें आसा. आनी आयज जर परिस्थिती तुमी पळयत जाल्यार वतात थंय हे गार्बेज आनी तेंच्यांनी गार्बेजीक ते उजो घातला आनी आमकां अशी म्हायती मेळ्ळा की तेंच्यांनी ऑलरेडी टेंडर काडला पण ते गार्बेज कलेक्शन करिना. हे सगळे मिली भगत आसा. हे सगळे खावपाचे हेतून करप्शन मोठ्या प्रमाणात आसा मार्केट यार्डान. तेजेर म्हाजे सरकारा कडेन विनंती आसा की तेंच्यांनी हेजेर सुद्दां चवकशी करची. ते इलिगल शॉपां बांदपाचें काम तेवडेन चालू आसा आनी जे मार्केट बाजाराच्या तेंकोन आसल्या कारणान ह्या येणाऱ्या पावसान कंप्लीट बाजार हो फ्लड जातलो. ते जर ताबडतोब करूं ना जाल्यार आनी आयज आमी कलेक्टराक कितें सांगलां हे ताबडतोब तेंच्यांनी काडून आसा तसो नालो परत जाग्यार तो करचो जेणे करून म्हापशा बाजारान कसलोच प्रॉब्लेम जावचो न्हू आनी नॅचरल ते पाणी जे आसा पावसाचें जावं इतर पाणी ते वेवस्थीत फ्लो जावचें ह्या अनुशंगान आमी तांकां तें कंप्लेंट दिल्ली आसा. तेंच्यांनी ताबडतोब डेप्युटी कलेक्टर आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांकां सुद्दां आपूण तांकां हें करता म्हणून सांगलां. आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय मेळटले बाकीच्या WRTकूय आमी वचोन मेळटले आनी त्या दृश्टीन माझी सरकारा कडेन विनंती आहे की ताबडतोब ह्या दृश्टीन तेंच्यांनी पावलां उचलची आनी तेजेर ज्या बोर्डान मार्केटिंग बोर्डान एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बोर्डान जे गार्बेज तेंच्यांनी डंप केल्लेली आसा तेंचेर ताबडतोब एक्शन जावची. हो जो नॅचरल व्हाळ जो आसा तो फाटल्या खेपे तांणी मातसो वाडयल्लो आनी हे आतां सबयार्ड आमी जेन्ना वचून ऑब्जेक्शन हाडलें थंय भरता म्हणून आमकां जशें कळ्ळें टुगेदर फॉर म्हापसा तर्फे आमी गेले थंय आनी JCBक आमी हाडयले आनी थंय आमी ऑब्जेक्शन हाडलें की तो व्हाळ पुरत जाल्यार म्हापशान पूर स्थिती निर्माण जातली म्हणून हातून पावसान. तेन्ना जेन्ना आमी तो हाडयलो ताजे उपरांत ते आमकां सांगता सब यार्डांतले जे कोण ऑफिसर आशिल्ले तांणी आमकां सांगलें की तो खंय टेम्पररी केल्लो थंय एक कल्वर्ट घाल्लो आसा. म्हणजे कल्वर्ट म्हणजे बारीक ब्रीज आसता तो ताका कल्वर्ट म्हणटा थंय कल्वर्ट घाल्लो आसा. आतां तो जर टेम्पररी जाल्यार थंय कल्वर्ट कित्याक घाला तो व्हाळ आनी आमी गुगल फोटोग्राफ सुद्दां कलेक्टराक दाखयल्ले आसा. ताणें सुद्दां ते पळयल्ले आसा की ते एक नॅचरल व्हाळ थंयच्यान वता आनी तो मागीर थंयच्यान तारी कडेन तें उदक वता. आनी इतलेंच न्ही थंय वायलेशन्स ऑफ पोल्युशन हे सुद्दां एक्ट जाल्ले आहा. थंय प्लॅस्टीकच्यो पोतयो इतलो ढीग आसा ते गार्बेजीचो जो एक्चुअली टायम टू टायम टायमली तांणी काडूंक जाय आसता सब यार्डान. तांणी कॉन्ट्रॅक्टूय दिल्ले आसा पूण ते कितें करता कॉन्ट्रॅक्टर ते व्हरना जाल्यार थंयच्या थंय ताका उजो पेटयता. आनी आमकां कंप्लेन आयिल्ली आसा सायडीक जे कीम हायट्स बी रावता तातूंत खूब जाण ऑफिसीस आसा प्लस थंय रेजिडेन्शियल फ्लॅट्स आसा आनी मार्केटाच्या सायडीन सुद्दां ज्यो बिल्डींग आसा ते म्हाका सांगताले की सामको घाणी येता खंय आनी दुसरें म्हणजे ते प्लॅस्टिकाचो वास येता पळय तातूंत कितें जाता म्हणटा कित्याक तो इनटॉक्सीक कितें ते हें आसता मटेरियल तो प्लॅस्टीक जळोवंक जायना सांगला आसतना सुद्दां हे सब यार्ड गव्हर्मेंटाचो भाग आसतना ते थंय प्लॅस्टीक जळयता. ते कोणाचें कोणाक खबर ना. आमी जेन्ना थंय पावले तेन्ना आमकां तें सगळें कळ्ळें आनी ते मागीर कितें करता प्लॅस्टीक सगळें जळोवन जालें काय ना ते काडटा आनी ते नाल्यान घालून नालो पॅक करपाचें तांचें चल्लां. आनी आमी आयकलां ते पॅक करून कितें खंय शॉपां काडूंक सोदता अशें विविध तरेचें अशें आयकूंक येता. पुणून आमी कलेक्टराक सांगिल्लें आसा की ताबडतोब कारण कलेक्टर हो चेअरमन ऑफ डिस्ट्रिक्ट डिझॅस्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी सो त्या नात्यान आमी ताका सांगिल्लें आसा की ताबडतोब एक्शन घेवची. आनी ताणें आमकां सांगलें की ताणें बरो वेळूय आमकां दिलो खुबसो. ताणें बऱ्या भशेन आयकून घेतिल्लें आनी प्लस म्हापशेचो चीफ ऑफिसर बाब शेटकार होय थंय आयिल्लो आशिल्लो ताकाय ताणें आपोवन हाडिल्लो. आनी हे सगळें एकंदरीत ताणें म्युन्सिपाल्टीनूय ताणें सांगलें की आमी उलयता तें सारकें म्हणून की थंय अशा तरेचें घडटा आनी म्युन्सिपाल्टीनूय सांगलां की आमी एक्शन घेतलें कितें तरी
आणि कलेक्टरान सांगला की आपण ताबडतोब एक्शन घेता. ताणें रोखडोच एक्चुअली डिझास्टर मॅनेजमेंटान फोनूय केल्लो आसा. म्हणजे सिवेज खंयच्या डिपार्टमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ताणें चेअरमनाक थंयच्या फोन केल्लो आसा आणि ताकाय ताणें सांगिल्लें आसा की अशें म्हापशा घडटा तेन्ना ताबडतोब एक्शन घेया. आणि ते जे तेन्ना बंद केलें ताणें काम, पुणून जे थंय सगळे गार्बेज घाल्ली ती ताणें अजून मेरेन काडूंक ना आज मेरेन. सो कलेक्टरान जाल्यार आपूण ती काडून घेता आनी ती जशें पूर्व स्थिती आशिल्ली जशें सारकें पयलीं आशिल्लें तशा तरेन तो नालो ओपन करता हें आमकां आश्वासन कलेक्टरान आज दिल्लें आसा. पण फ्लाईंग स्क्वॉडाक आमी जेन्ना फोन मारलो ती यंत्रणा खंय चलना, बेगीन पावना थंयसर. आनी पोल्युशनाचें जाल्यार म्हाका दिसता जशें नितेशान सांगला की जी गार्बेज कलेक्शन जाता आनी यार्ड तेंच्या कडल्यान म्हयन्याच्या म्हयन्याक कलेक्शन करता गार्बेज डिस्पोज करपाक, पण ती गार्बेज जेंका कॉन्ट्रॅक्ट दिला तो थंय गार्बेज व्हरपाक ताका तो ट्रान्सपोर्टाचे पयशे लागता पळय तो आपूण खंय तरी ते पयशे हडप करता आनी ती गार्बेज थंयसरूच म्हापशाकारांक पोल्युशन करून दवरलेली आसा. अशे तरेन आमी हो जो नाल्याचे सांगला प्लस आमी बाकीचे जे लँड फिलींग चालू आसा म्हापशान कळ्ळें ते शेतान बितान ते नाले पुरले गेल्ले आसा तेजेरूय आमी लक्ष घाल म्हणून सांगला. ते आमी सेपरेट आमच्या ऑथॉरिटीक दितले. शेतकारा कडेन आमी उलयला आनी फाल्यांच्यान तेंच्यांनी एक्शन घेता म्हणून सांगला. तर हांव मागता की सगळ्यांनी ह्या एका म्हापशाकारांनी आमकां प्रत्येक जाणांक खंय खंय कितें अशें चालू आसा पळय ते आमकां खुबशे म्हापशाकारांनी आमकां लेटरां केल्या, फोन करून सांगल्या की म्हापशा सारके नाले बिले बंद काम चालू जावना, मागीर पोल्युशन खंय चालू आसा, गार्बेजाचे पयशे कलेक्ट करता म्हणून गार्बेज सारकी डिस्पोज जायना, तेचेर आमी आवाज उठयतले. आमदार काम करिना काय कितें? आमदार काम करता मरे. आमदार 10 वर्सान एक टॉयलेट घातला. आतां तेचे टॉयलेटाचें उदक खंय गेलां तें ताका खबर आसचें ना आनी सगळ्यांक नाल फोडल्या. 7 वर्सान तेणी सगळ्या कडेन नाल फोडल्या. आतां कित्याक नाल फोडल्या तें खबर ना, तें ताका तुमी विचारूंक जाय. नाल्लाची शॉर्टेज पासून जाला हय. आतां म्हापशान कितें आहा आनी कितें परिस्थिती आहा तो म्हणटा की आपल्याक काम करपाक म्हणटा 10 वर्सां लागता परमिशन घेवपाक आनी हो सरकार म्हणटा की आमची कामां एकदम उदरगतीचेर व्यवस्थीत चालू आसा म्हणून. सो म्हापशाचे आमदार आनी डेप्युटी आमचो स्पिकर हेणी हेका तुमी उत्तर विचारा की तुवें बाबा आनी तेका उत्तर दिल्या बरोबर तांकां विचारा की जे कावन्सिलर तुजे आहा तुजे डबल टिबल इंजीन तेंच्याच कडेन आहा न्हू, कावन्सिलर तेंचीच आहा, मेजॉरिटीन आसा, तेंचो रिपोर्ट कार्ड मातसो दाखय म्हणून सांगता. आनी तेणी जे आश्वासनां दिल्ली जो जाहीरनामो दिल्लो म्हापशान तो 1% तरी केला जाल्यार तेणी सांगून दाखोवचो आनी तेणी आपले रिपोर्ट कार्ड दिवचे अशी म्हाजी मागणी आहा. हेचे मार्केट सबयार्डान जी भाजी येता किंवा फ्रूट्स येता हे जे ट्रक बी येतात ते थंयच आपले नॅचरल कॉल हे करतात आणि ओपन डेफिकेशन अशें जेका म्हणटात. तर आमी सदांच म्हणटात गोवा ओपन डेफिकेशन फ्री किंवा हगणदारी मुक्त कितें, पण थंय सगळी घाण जाल्ली आसा. हे ट्रक ड्रायव्हर आनी ते ताजे क्लिनर आसतात हे सगळे थंय हागून बिगून दवरतात आनी थंय पांय दवरपाक पासून भंय दिसता अशी परिस्थिती थंय आसा. सो आनी दुसरें म्हणजे हो जो नालो आमी आतां उलयला तो नालो ते लँडफील सायट कशी यूज करतात. लँडफिलान जसो कचरो डंप केलो वता तसो ह्या नाल्यान तांच्यांनी सगळो कचरो डंप करून दवरलेलो आसा. थंय माती एकठांय केल्ली आसा. म्हणजे तांचो प्लॅन असो आशिल्लो की ताचेर माती घालून तो नालो सारको पॅक करपाचो. आतां नशिबान आमकां ते कोणें तरी सांगलें आनी आमी हो इश्यू रेकअप केलो. ताका लागून फाल्यां मार्केट बुडूं शकता. ताका लागून आमी आतां आज कलेक्टराक येवन निवेदन दिल्लें आसा आनी ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की बिफोर मन्सून आपूण ताचेर एक्शन घेता.